वाईट येता घोड्याचे धावेन आणि बरे येता मुयेचे चालीन अशी एक म्हण आसा। साळ न्हय दूषित जाला। पावसा पयलीं नितळ केले ना जाल्यार बाणावले गावात बुट्टी येवपाचो भंय आसा। साळ न्हय नितळ करपाची मागणी साबार फावटी करून लेगीत कोण काना मनार घेना कित्याक? संबंधित विभाग बुट्टी येवपाची वाट बीन पळयता काय कितें? थळाव्यांक प्रश्न पडला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते रिवर साली कडेन आसात आनी ही रिवर साल आमच्या फाटल्यान दिश्टी पडटा। ह्या रिवर सालीचे किती गयना जाल्यात तितून पळयात। आतां तुमी पळयात आख्खे मँग्रोव्स येवन दुसरे ती उदकाची प्लांट जे आसा ती जावन ही रिवर साल जी आसा ही कंटिन्युअस जाले कडेन आसा। आनी ह्या रिवर साली खातीर खुबशे लोकांनी हांगा एजिटेशन केलें पूण कांयच जालें ना। सरकार हेंगे कोणाल्या मनार कानार घेतना आनी म्हणून ही दशी जाले कडेन आसा। ही रिवर साल निवळ करपाक जाय आसली आनी ह्या रिवर साली निवळ केल्यारच ही रिवर साल बरी उरतली। हांगा ही जी रिवर साल आसा पयलीं आमची भुरगेपणां ही ल्हान आसतना हांगच्यान अप टू बेतलां साकून हांगा व्हडली व्हडी येताल्यो, चिरी घेवन नळी घेवन ह्या भाजीपालो घेवन बोटी येताल्यो व्हडल्यो आनी त्यो हांगा खारेपानार हांगा रावताल्यो आनी त्यो माल खाली करताले। सरकारान हेचेर लक्ष दिवपाक जाय आनी ही जात तितली बेगीन क्लीन करपाची पळोवपाक जाय पावस येवचे पयलीं। आनी जर एकदां पावस जालो जाल्यार हें कांय उरपाना आनी गांवां सगळी बुट्टी येतली। बाणावले गांव म्हूण तो उरपाना। बाणावले गांवांक सगळ्याक उदक भरतले, हेचे पयलीं भरता आनी आतांय भरतले। साळ न्हय प्रदूषणाविशीं आदलो आमदार चर्चिल आलेमावान हुस्को उक्तायलो। मुख्यमंत्र्यान साळ न्हय प्रदूषणाची जतनाय घेवची अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केली। देवाक गेलो बूट कोणाच्यान सांगपाचें ना केन्ना कितलो पावस पडलो केन्ना कितें जातलें। समज आदले भाशेन तरी बरो तरी पावस पडलो आनी रिवर तरी तें हांगा पुरलो जाल्यार तें लोकांक शेतां वचून बुट्टी देंवयपाक शकता। कित्याक देवान संवसार घडटा आसतना हे भाशेन घडलो कित्याक हे रिवर देवान केल्ले। आतां हे रिवर कितें जाता आमचे सगळे पळय गांवची लोकांची सगळे पाणींतलें उदक सगळें वयता त्या रिवरांतल्यान सारकें दोयऱ्या वयता। ते दोयर म्हणटा कितें 3 वांटे आनी गांव म्हणटा 1 वांटो। सो दोयर कितलें उदक येता आनी कितलें उदक दिता तुका। पूण आमी कितें करपाक जाय हें उदक पळय आहा आमचें तें सोडपाक आमकां रिवर बी केलो आहाय। सो ते रिवर तरी सारकें उस्कून तरी जायपणां आनी ते तरी बंद जाता आनी ते तरी ते मँग्रोव्स बी सगळे आहा जे आड त्याड येयले ते तरी हे जाताय जाल्यार फ्युचराक कितें जाता सांगूंक जायना। तेन्ना हांवें जायते पाटी मागलो आनी आतां हे बड्ड्याक मागलो हे रिवर पळय रिवर साल तेजेर मातशें नदर घालपाक। अदरवायज तो सगळ्या आडीन त्या काम करतात ते सगळ्याक काम कोण असो रावना तो काम जायत करता। सो काम तेगेले केलो तो दिश्टी पडले आनी हांव त्या बाबत मागता बरी भला ती। पूण रिवर साल आतां क्लीन कर तितली परती ते मँग्रोव्स येता न्हू। क्लीन कोण केलं कोण केलें क्लीन? पूण दिल्ली मॉडेल हाडलो खबर आसतली जेन्ना ती पळय आहा ती एक टायमाचेर म्हणजे भुरगेपणाक भायर सावन मँगलोर सावन व्हडले कोटयो येताले नळी घेवन नळ्यार चिरी घेवन अरे म्हणटा आज हे व्हडे व्हडे 5-6 पळयना इल्ली रिवर डीप जाली जाल्यार पुरवली ती आनी ती पुरवली आनी मँग्रोव्स दोनी सायडी येयले व्हडले जाले। सो ती रिवर तरी एक पाटी तरी ती उस्कून तरी सार जाय जायना जाल्यार एक टायम तरी बरो तरी पावस पडलो जाल्यार गांवांत बुट्टी देंवयपाक शकता। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर।